गुड मॉर्निंग. सकाळची जाल्या 6:30 आनी हांव बसला चुली कडेन रांदपाक शीत करपाक दवरला. सो आनी मातशे वेळान पोळे काडटले. आयज आमगेर केल्या बोणयेची भाजी चुलीर दवरल्या आनी बरी भिकणां बीन घातल्या भाजयेक. मागीर भाजी करून जातकीर हांवें दवरलो तवो पोळे काडपाक आनी खूब तेंपान आयज आमी पोळे काडटा चुलीर आनी म्हाका खूब आवडटा चुलीर काडपाक पोळे. मजा येता आनी म्हाका पोळे खूब आवडटात खावपाक. सो हांव मदीं मदीं केन्ना केन्ना करता पोळे आनी खूब दीस जाले पोळे करूं नाशिल्ले. सो आयज म्हटलें पोळे काडुया. बरी हांवें हें घातलेली आदले दिसा हांवें फुगो घातले तांदूळ आनी उड्डा दाळ आनी मेथयो घातलेल्यो आनी मागीर रातचें वाटलें 9:30 सुमार आनी दुसरे दिसा मागीर ते बरे सामके फुसफुशीत कशे मोव मोव कशे पोळे येयले. पोळे म्हाजे ऑल टायम फेवरेट. हांव 7-8 तरी रगडीतालें पयलीं. आतां जायना म्हाजे कडेन. आतां मातशें कमी केलां हांवें खावप. सो 4 बीन खाता. आनी हो पळयात फुडलो व्यू आमचो. फुडल्यान सगळें रान ते सायडीन. गुच्चू ए गुच्चू 7:30 जालीं. 7:30 उठ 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 उठ. 7:30 शाळें वचो जाय. गुच्चुली वयतलो. सकाळीं सांगलेलें आतां शाळें वचपाना. आतां सकाळ जाली. राती सांगलेलें तुवें सकाळीं शाळें वयतलो. उठ. 7:30 पोळे केल्या. पोळे खा. उठ ब्रश कर पयलीं. या यांश उठता काय ना पळया. हांव वयता लायट पालयता आनी भायर वयता. न्हिदोनूच राव. टिचरी धाडटा आनी ते पिवनाक धाडटा काकाक अयांशा व्हरपा यो म्हणून. काका को डरता है रे अयांश. अयांश काका को डरता है. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो सकाळची 9 जाली आसा आनी अयांशाक हांव स्कुलान पावन येयल्लें आसा आनी बसलां. सो बसलेलें तेन्ना आमची शेजारची काकी येयली कितें तरी घेवन एज युज्युअल. सो पळोवया कितें हाडलां तें. आयज 2 डबे दिल्या. पयर सुद्दां तिणें म्हाका गरम गरम शिरो हाडून दिल्लो. बेस्ट जाल्लो सामको सळसळीत आनी हांवें सगळो सोंपोवन खालो. अयांश नाशिल्लो. अयांश गेलो स्कुलान. सो आयज पळोवया कितें हाडलां तें. कसली तरी भाकरी हाडल्या. हितून म्हाका कळ्ळें कितें आसा तें. हितून आसा पौष्टिक लाडू जे तिणें केल्याक ड्राय फ्रुट्स बीन सगळे घालून. पळोवया कितें कितें घातलां तें. फाटल्या दिसांनी तिणें म्हाका सांगलेलें की आपणे पौष्टिक लाडू केल्ले कोणे तरी तिका ऑर्डर दिल्ली खंय करपाक. सो तिणें ते केल्ले दिसता. सो ती म्हाका म्हणपा लागली आपूण विसरलें तुका हाडपाचें आशिल्लें. मागीर तें सोंपलें कोणाक घेवन. सो ती म्हाका आयज घेवन येयलें. हांवें तिका सांगलेलें जर बरें लागत जाल्यार हांवूय तुका ऑर्डर दितलें म्हणून अयांशाक लागून. सो पळयता बरें लागप म्हटल्यार हे अशें गोड आसपाना. ते विदाउट शुगरलेस लाडू आसात आनी ड्राय फ्रुट्स आनी खाजूर घालून केल्याक. तिणें सांगलेलें म्हाका कितें कितें घातलां तें म्हाका सारकें खबर ना पूण खाजूर आनी बदाम बीन घालून तिणें केल्याक ते. सो कोणाची तरी ऑर्डर तिणें ती एक दिली आसतली करून. सो ते उरलेले जे सामान तिचे तिणें आनी लाडू केल्ले. हांवूय खावन पळयता कशें लागता ते. जर तुमी फोंडा एरियेंतली कोणी आसा आनी तुमकां जर असले पौष्टीक लाडू बीन जाय भुरग्यांक लागून नाजाल्यार कोणी शुगरलेस बीन खाता कोणाक आवड आसता खावपाची लाडू बीन जाल्यार ती ऑर्डर दिवपाक शकता. हो एक लाडू खावन पळयता कसो लागता तो. ओके बरं आहा.
टेस्टी आसा आणि हे पौष्टिक लाडू हे टेस्टाचेर वचप ना हे जे कितें खाता पळय आमकां प्रोटीन मेळटा कितें कितें फायबर मातशें कितें आसा तें म्हाका सारकें खबर ना थंय पळय हितून पिस्ता बीन घातला तिणे मागीर पंपकीन सीड्स सुद्दां घातले तिणे सांगलेलें म्हाका पंपकीन सीड्स घालतली म्हणून ओके बरें आहा लाडू जर तुमकां कोणाक ऑर्डर करपाचें आसा जाल्यार तुमी कमेंट करपाक शकता कमेंट करी जाल्यार हांव तुमकां तिजो नंबर दिता ना तुमी डायरेक्ट म्हाका सुद्दां कॉन्टेक्ट करपाक शकता इन केस कोणाक जाय जाल्यार बरें आसा लाडू सामके भुरग्यांक बीन बरें हे टिफिनान बीन दिवपाक रेट बीन म्हाका कांय खबर ना जर तुमकां जाय जाल्यार हांव सांगता रेट बीन नेक्स्ट व्लॉगान पळया गायज हांगा बदाम सुद्दां दिश्टी पडटा मागीर हांगा एक पंपकीन सीड कुडको आसा मागीर तीळ घातल्या सो म्हाका तेणें सांगलेलें की हे लाडू जे आसा 15 रुपया एक अशें तिणें 150 रुपयाचें एक पॅकेट करून कोणाक तरी ऑर्डर जी येयल्ली तिका दिल्लें सो हांव एक पॅकेट मागयतलें तिजे कडल्यान जेन्ना करता तेन्ना ऑर्डर दितलें तिका बरो उरलेले 4 आसा ते अयांच्याक दवरता नाल्यार म्हणटलो तुमी हांवूच सगळें सोंपयता म्हणून घाल आयज बॉयल करून दिता तुका ऑमलेट नाका आयज दवरलें ती अशें दवरपाचें आनी वो चालू करपाचो जालें मरे मागीर बॉयल जाता तेन्ना पळोवया चल तूं वयर चडलो कित्याक जीप दाखय रे जीप दाखय हां कर कितें खाल्लें तुवें पेपर Yummy. Happy birthday to you, Ayansh. बोय घातलें मीठ येन्नाच खायशी कन्ना खातलो म्हणल्यार ज्योत ना खात मिरची पावडर दिलो मारला तितून चल कसले कागद जाय ते कागद म्हणटा तेका कसलो ते म्हाजो डबो आयज आमी गेले बागायदारान शॉपिंग करपाक ग्रोसरी शॉपिंग अयांशाक जाय बिस्किटी अयांश कितें घेता रे जेमाचो डबो आतां पयलें मरे हांव खंय गेल्लें तें दोतोरागेर आरे ती नाका रे गॅदर दवर दवर गायज आमगेर पळया कोण येयल्या रानकोमी ती आनी खंयच्यान येयली हांगा एक पाक पडला हांगा पाका पडल्यांक हांगा आनी हे पळया म्हाका वावर करून दवरला आगोंद दवरला आनी ती हांगा इतले नेटान आपटली हांव भितर आशिल्ली हांव म्हणटा माकडान उडी मारली काय म्हणून हांगा आपटली तीच खुर्चयेर उडी मारली आनी ती सामकी भेरेल्ल्या भशेन जाली मे बी तिची तकली आपटली आसतली हांव भायर येता म्हणल्यार ही केन्नाकूच अशी वयर गेली आनी वयल्या फ्लोरार हांव तो व्हिडिओ काडटा म्हणल्यार गायब